दिवचलचो आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीन आपलो वाडदीस दिवचलच्या केशव सेवा साधनाच्या खाशेली भुरगीं आनी शिक्षकांच्या सांगातान मनयलो। लोकांचो मोग, आत्मीयता, काम करपाक उर्बा आणि ऊर्जा दिता। केशव सेवा साधना ही खाशेली भुरग्यांची शाळा। विद्यार्थ्यांची सेवा, पोसवण आणि प्रोत्साहन दिवपाक शिक्षक खूब वावुरतात अशें म्हणत त्याने संस्थेच्या कामाची तुस्त तोखणाय केली। ह्या खाशेल्या भुरग्यांचे प्रगती खातीर गरजेचो सगळे तरेचो आदार दिवपाक तयार आसात अशें डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीन सांगलें। मनापासून बर्थडे दिसा सांगता ह्या स्कुलान येता तेन्ना म्हाका खंयच्या फोटोची, पब्लिसिटीची, मिडियाची अशी कांयच अपेक्षा नसता, न्हू म्हणून मताची नसता। हो जो हांगा येता तो इंडिव्हिज्युअल म्हणून डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी म्हणून येता, आमदार हे जाताना ते ह्या स्कुलाचे जे मॅनेजमेंटाचें काम आसा खरोखरच एकदम उल्लेखनीय आसा। म्हणून ताका हांव सांगता तुमकां कितेंय आसता ह्या स्कुला बद्दल केन्नाय याद जी म्हाका देवान जी म्हाका शक्ती दिल्या ताच्या पर्यंत हांव प्रयत्न करतलो। ह्या वर्सा म्हाजो उपक्रम आसा, हांव परवाच कामत सरा कडेन उलयला की ह्या स्कुलान टोटल 189 भुरगीं आसा, बरोबर न्ही? 189 भुरग्यां खातीर हांव त्या टिचरांक सांगता आनी मॅनेजमेंटाक आनी तांच्या पॅरंट्सां खातीर एक झकासचो प्रोग्राम करा आनी तो प्रोग्राम असो जावपाक जाय की प्रत्येक भुरगें हांगा येता आनी ताचे पॅरंट तांचो सत्कार, तांकां सॉर्ट ऑफ गिफ्ट बेसिकली तांकां एम्पावर करपाक आनी एवरी इयर ह्या भुरग्यां खातीर आमी नवे आमी समाजांतल्या लोकांनी करपाक जाय। म्हज्या परीन जाता तें करतलो आनी म्हजी रिक्वेस्ट आसा की एक तर चवथी पयलीं किंवा ऑक्टोबरा पयलीं हो एक बऱ्यांतलो बरो प्रोग्राम ह्या स्कुलान घडोवन हाडपाचो। ताचो बाकीचो जो सगळो सपोर्ट आसा तो आमदार डॉक्टर शेट्टी ह्या नात्यान हांव करतलो। आमदारय म्हणना ही जेन्ना भुरग्यांक हांव पळयता तेन्ना आमकां आमच्या आठवण येता हांचेर काटकूट आनी हाच्या खातीर न्ही तर इन्स्पायट ऑफ ऑल देयर प्रॉब्लेम्स ती फुडें सरून स्कुलान येतात, आपापली कला दाखयतात। अंदूच तांच्यांनी कांय बरे बुके केल्ले आसात, तांचे बरे पंचायती आसता, पेंटींग करतात, ते तांच्या गुणा खातीर शाबासकी दिवपाक हो प्रोग्राम करतात। ही भुरगीं आनी पॅरंट्स आनी मॅनेजमेंट तुमी जो म्हाजेर विश्वास दवरल्यात तो म्हाका प्रेम दिता आनी ह्या प्रेमाच मुळे आत्तां जसो सांगतालो आमचो टिचर की हांव सबंदीस काम करता, ह्या तुमच्या सगळ्या विश्वास आनी प्रेमाच मुळे हांव सकाळी 8 ते रातची 12 पर्यंत ती म्हाका एक एनर्जी मेळटा, एक पॉझिटीव एनर्जी मेळटा काम करच्या खातीर। तुम्ही हे सगळे घडोवन हाडल्या बद्दल तुमचे मनापासून धन्यवाद।